चड करून कालांगूट कॉन्स्टिट्युएंसीनसून हिंगा येयल्लो हांव आरांबोल. कशी भोगता हें ट्रेडिशन आनी कल्चर हिंगासर आरांबोलच्या भावांनी भयणांनी सगळ्यांनी राखून दवरलेलें आसा. आनी सगळे रापणकार आनी ओडेकार आयज एक जावन हिंगासर तेणी रापण बसून मारलेली नुस्तें हाडलें हें पडोंक ना खंय. आनी एक मारलें हें आमचो कल्चर हो ट्रेडिशन हें एलायव आसा आजुनी. आमच्या कोंगुटेनूय दोन तीन कडेन आजुनी रापणी चालू आसा. आनी खोशी भोगता की हो ट्रेडिशन नेक्स्ट जॅनरेशनांच्या हितून सारके मुळांसून तांकां दाखोवपाक आनी आदी जें सामावन येयल्लें आसा हे आमचे वडील तेंच्या आंगान घालपाक हे फेस्त आयज रापणकाराचे ते मनयता. दाखयता भुरग्यांक की तुमी हितूनसुनूच येयल्ले आसा, दीज आर युअर रूट्स, हे तुमचे रूट्स म्हण. आनी भुरग्यांनी इसरोंक पडना आनी हे फुडें वचताना हे ट्रेडिशन हो कल्चरल प्रोग्राम आयज जो जाता तेका तांकां सगळे तेंचे हिंगासो रापणकार भाव जे आसा ते भयणी आसा तेजी भुरगीं तांकां हांव खऱ्यांनीच कॉंग्रेच्युलेट. Yeah, I mean, Jesus.